सगळ्यांक तुमकां देव बरी सांज दिवं. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एक वोट तुमचे सोबे आसूं. प्रितीच्या भयणी भावनो, जिवीत आमकां देवाचें देणें आनी ह्या संवसारांत आमी हें जिविताचें देणें जिवून एक दीस आमच्या बापा सोरशीं वचूंक जाय. मायरन ह्या आमच्या तरणाट्याक आज देवान आपणा सोरशीं व्हेलो. ह्या ताच्या अकस्मात मरणांतल्यान आमी सगळीं दुखी जाल्यांव. ताचो बापूय, आवय, भाव आनी सगळीं घरचीं आनी ताचे इश्ट मित्र, सोयरीं, दायरीं, शेजार सामारी ह्या ताच्या मरणांतल्यान आज दुखांत उडयतात. आज आमी आमच्या भावाक निमाणो आदेस करताना, ह्या आमच्या भावाक सर्गीचें सूख मागताना, ताच्याय आवय बापायक, भावाक आनी सगळ्या घरच्यांक, इश्टमित्रांक हें मरण भावार्थाचे नदरेन मानून घेवंक आमी कृपा मागुया. ह्या पवित्र मिसांत वांटो घेवचे खातीर आमी पातकी म्हूण ओडकून आमच्या पातकांचें बोगसणें मागुया. सगळीं बरोबर म्हणुया, हांव पातकी सरपदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुनी हांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून, तोंडान उच्चारून, वायटा दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. हे पासत बागयोंत सदांच आंकवार मारीक सगळ्या देवदूतांनी भोगतां. आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनेत करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकृत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. Oh.
मागतुया हे वेळार मायरना पासत आमी मागुया उदी करून ताच्या गोरच्यांक बाबाडताची नदर आमी मागतांव सर्प उद्विदार देवा आमच्या बापा तुझो पूत मेलो आनी मरणांतलो पुनर्जीवन जालो म्हूण बाबाडतान आमी वळखून घेतांव ताचे सवें मरून गेल्ल्या मायरन आमच्या बाबाक ताचे वरवीं संतोशान पुनर्जीवन जावंक फावो कर म्हूण आमी तुजे लागीं मागतांव आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सांगाता पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक भाग्यवंत पावलान कोरिंदकारांक बरयलें दुसरे चिटी वेलें वाचो भावा भयणीनो आमचे संवसारांतले बिराट म्हणगे आमचे कुडीचो तोंबू मोडून गेलो जाल्यार देवा कडलें घर मनशाच्या हातान बांदूंक नासलोलें सासनाचें घर आमकां सोर्गार म्हूण आमी जाणाव म्हणटोच कुडींत आसो सोर सोम्या सोरशिली आमी पयस आसा म्हूण आमी जाणाव तोरी आमकां काळजीदारपण आसा कित्याक आमी दोळ्यांनी पळोवन न्हय पूण बावाटान चलतांव आमी विस्वासान भरल्या आनी खरेंच म्हणल्यार कुडींतलें भायर सरून सोम्या सोरशिलें जिवंक आमची खुशी आमी कुडींत जिवन व कुडी भायर जिवन ताका मानताव तसलें जावंक आमी सोदता आपले कुडींत आसतना जें कितें वायट बरें केलां त्या प्रमाणे मजुरी घेवंक जण एकल्यान क्रिस्ताचे नेसोंचे मुखार उबो रावचें पडटलें देवाचें उतर हें सगळे चेहरे नो
जीवांते बोचेले सोई सोर्वे स्पोरा सोई सोर्वे स्पोरा सोई सोर्वे स्पोरा सोई सोर्वे स्पोरा सोर्वे स्पोर तुमचे सोवे आसू लुका परमणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान जेजून आपल्या शिसांक म्हणे तुमच्या पेंगटाक बांदात आनी तुमच्या हातांनी पेटलोल्यो दिवट्यो घेयात आपलो दोनी लग्ना उत्सवाक तावन परत येवन दारार मारिना फुडें ताका दार उगडचे खातीर ताची वाट पडोवन रावता तसल्या मनशां परी तुमी जायात दोनी येता तेन्ना ताका जागे मेळटीत ते चाकोर भागी खरेंच तुमकां सांगता तो आपल्या पेंगटाक बांदतलो तांकां जेवणाक बसयतलो आनी आपूण तांचे मोदें भोंवून तांची सेवा करतलो आनी दुसऱ्या पारा वो तिसऱ्या पारा येत आनी ते ताका तशेंच मेळटी जाल्यार ते चाकोर भागी हें मात जाणू जायात खंयच्या वखदार चोर येतलो तो घोराचो दोनी जाणो आसलो जाल्यार दुबावीन तो जागृत रावतलो आसलो आनी आपलें घोर फोडून नागोवंक दिवचो नासलो तुमीय तशींच तयार रावात कित्याक चिंतिनासलेल्या वेळार मनशाचो पूत येतलो जेजू ख्रिस्ताचें शुभ वर्तमान प्रितीच्या भणी भावनो दर एका मरणांतल्यान आमच्या काळजाक दूख जाता आनी खऱ्यांनीच मरण आमकां कोणाकूच नाका जावं तो कितलेय वर्सांची पिराय आसूं जाणटो आसूं वो नेणटो आसूं आमकां सगळ्यांक दूख जाता आनीक जेन्ना ह्या मायरनाची खबर हांवें आयकली तो संसार सोडून गेलो तेन्ना म्हज्याय काळजाक दूख भोगली आनी हाचें कारण पयलें म्हटल्यार ह्या भुरग्याक हांवें म्हज्या हातांनी खेळयला म्हज्या खांदारूय ताका दवरला सुपुल्लो आसतना आनीक ते दीस म्हाका म्हज्या दोळ्या मुखार आयले आनीक म्हजें काळीज रडलें जरी तर म्हाका इतली दूख भोगली जाल्यार ताच्या आवय बापायक भावाक आनी ताच्या मामाक आनी दुसऱ्या तितिवांक आनी सगळ्या घरच्यांक कितली दूख भोगली ना जायत प्रितीच्या भयणी भावनो ह्या मोर्ना वरवीं आमी सगळीं दुखी जाल्या आनी हे तरणेच पिरायेर एका आपसोयकान ह्या तरणाट्याक गिरासलो मरण ताका आयलें जायतीं चिंतना आमी चिंता वाचतलीं ताका आपसोयेक कित्याक जावंक जाय आसलो ताच्या जिवितांत अशें कित्याक घडोवंक जाय आसलें जायते जाणार जायते नेणार मनशां आमच्या मना परमणी आमी अदमास लायतां आनी आमी चिंतांव आनी देवाचे येवजणे परमणे सांगत जाल्यार हाचो जबाब कितें काय देवा तुज्यान ताका वाटावंक जायनासलो जायते कडेन जातालो पूण वो ताचो वेळ ह्या वेळान ताका गिरासलो प्रितीच्या भयणी भावनो दर एक मनीस दर एक मरण जेन्ना आमी मरणाचो आमी शर्माव करता देवाचें उतर परगडटांव तें ह्या
मेल्ल्या मनशाक न्हय पूण जिव्यांक. तर प्रितीच्या भयणी भावनो, आज ह्या आमच्या तरणाट्याचें मरण आमकां कितें सांगता? आज ह्या तरणाट्याचें मरण आमकांय तरणाट्यांक संदेश दिता. जेन्ना आमी मरतां तेन्ना आमचो आवय बापूय, घरचीं, सोयरीं धायरीं दुखी जातात आनी दुखां घडयतात. आनी हीं दुखां पुसूंक कोणाच्यान जायना. तर मरण आमकां एक दुखाची गजाल. तर प्रितीच्या भयणी भावनो, इश्टांनो, मानून घेवया आमी ह्या एक मरण म्हटल्यार दुखाची गजाल. दुसरे सुवातेर एक मरण म्हटल्यार एक वेळांतल्यान येता. आनी खंयच्या वेळार तें आमकां येतलें आमकां खबर ना. हे खातीर आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू म्हणटा, जागृत रावात. आनी आमकांय जिवे आसलेल्यांक ही जागृताय सांबाळूंक आपयता. हे खातीर आमी सदांच आमकां देव केन्ना मेळूंक येतलो, खंयच्या वेळार मेळूंक येतलो आमकां खबर ना, देखून सदांच आमच्या मरणाक आमी तयार जागृत आसची गरज. हीच जागृताय आमच्याय जिवितान सांबाळुया. कित्याक देवान म्हाका हें जिविताचें देणें दिलां. ह्याच जिविताच्या देण्यांतल्यान हांव म्हजें जिवीत देवाक एक देणें कसो भेटयतां आनी हेंच देणें हांव देवाक दितां. प्रितीच्या भयणी भावनो, सगळीं आमी असोक्त, सगळीं आमी पातकी. आनी जरी तर हांव पातकी, आमी सगळीं पातकी जाल्यार आमकां देवाची काकृतीची गरज आसा. आनी ह्याय आमच्या मायरनाक देवाचे काकृतीची गरज आसा. जरी तर तो आपल्या जिवितांत चुकला जाल्यार देव ताका भोगसूं म्हूण मागूंक आमी हांगासर जमल्या ह्या देव मंदिरांत. सायबा, जरी तर ताका कसलीय चूक आसा, तूं भोगसणें दी आनी ताका सर्गीच्या सुखाक उबार. जशें हांव सुरवेक म्हणटालो, मरण म्हटल्यार एक खऱ्यांनीच दूख. आमची काळजां पिसता. एके आवयक, तेचे आवयक कितली दूख जाल्या ती ताका थावी, तिकाच थावी. बापायक दूख जालां तें ताका थावे. भावाक, घरच्यांक दूख जालां तें तांकांच थावे. कित्याक ह्या तरणे पिरायेर वो आमचो तरणाटो उपसोयकान कोबार जालो. तर मोगाच्या भयणी भावनो, ह्याय कुटुंबा पासत मागुया. आनीक मागुया तांकां देवाची कृपा बावार्थाचे नदरेन हें मरण मानून घेवंक. सायबा, जशें जोबान म्हटलें, देवान दिलें, देवान व्हेलें, देवाचें नांव व्हड जावं. आज आमी जायतीं मनान चिंतल्या, देवान कित्याक सांबाळूंक ना, अशें कित्याक जालें, तशें कित्याक जालें, पूण देवाची नीत करूंक आमी कोणूच न्हय. कित्याक हो वेळ देवाचो, हो उपसोयेक. म्हणटच आमी कोणाचो गुन्यांव करुया? कोणाचोच गुन्यांव हातूंत ना. कित्याक उपसोयेक, एक्सिडंट म्हणटा आमी, एक्सिडंट जाता तो आमी मुद्दम करिना. म्हणटच आमी हांगा तुंय ह्या त्या जाग्यार हे भाशेन उलोवचें न्हय, अशें जावंक कित्याक जावंक ना, अशें कित्याक जावंक ना. ना, आमी कोणूच न्हय फर्मण मारूंक. तर प्रितीच्या भयणी भावनो, आमी ह्या आमच्या तरण्या भावाक सर्गीचें सूख मागतना ताच्याय घरच्यांक ह्या मरणा वरवीं दूख जालां तांकांय आमी बुजवण मागता. आनी आमी आमच्या जिवितांत जियेतना सदांच आमच्या मरणाक तयार आसूंक ह्या पवित्र मिसा भेटीन जण एकल्या कृपा मागुया अशें जावं.
म्हज्या भयणी भावनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. सर्वेस्परा आमच्या खोनवाड्या बापा, तुज्या पुता मायरनाच्या सोरवणे पासत आमी तुका हें बलिदान समर्पिता. जेजूक आपलो सोरवणार म्हूण ताणें ह्या संवसारांत मानून घेतलो, तर तो ताका दोयाड म्हूण सुबेदार कसो आतां मेळूं म्हूण नम्रतायेन तुजे लागीं मागता. तेंच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसूं, आमची काळजां उबारुया. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदारा आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वथाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मरण आमच्या पातकांक फावो जाल्ली शिक्षा, तरूय तुजे कोनवाडेन जेन्ना पातकाक लागून मरणाच्या घासाक आमी सांपडटांव, तेन्ना जेजू क्रिस्ताच्या जैतान आमची सोरवण जाले देखून ताच्या सांगाता नव्या जिविताक तूं आमकां आपयताय. ह्या पासत देवदूतां आनी भक्तां सांगाती प्रितमेर निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायतांव. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंदेणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेचादी ताणें उणो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर फुची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्यानी सासनी कररांचें रगत, पातकांचें बोक्सणें मेडच्या तुमचे पासत आनी समेज मनशा पासत तें वारोवतलें,
हे मजा उगडासाक करात. भावार्थाचो गुड पोर गोठूया बापा. जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता हांव आनी हो जिविताचो उणो ही सोरवणेची काल्स तुका समर्पिता हांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाजतांव आनी जेजूची कुडान रोगो सेवतलें आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसिस्क आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोवडी बापाक आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. सर्वेस्परा तुज्या चाकरा मायरनाची काकडूत कर. ताका ह्या संवसारांतलो तुवें आपोवन व्हेलोय. जसो पवित्रस्नाना वरवीं जेजू बरोबर तो मेलो तसोच ताचे बरोबर तो पुनर्जिवंत जावं. पुनर्जिवंतपणाचो भरवासो धरून मेल्यान त्याय आमच्या बाबा भयणांची काकडूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखा मोड पडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती बागयोन धर्म दिता आनी सर काळी तुका मानवल्यान त्या तुज्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोरबंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सोरवणाराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयल्लें प्रार्थना म्हणुया. आमच्या बापा तुजे राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव. तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेन पडो दिवं नाका पूण वायटांतली सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवणारा जेजू क्रिस्ता चेण्यांक आमी बोरवाशान अंतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकडूतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक सोमयाची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या जेजूच्या जेवणान वांटो घेतली सगळी आमी सुभागी. सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळ.
तांच्या दोळ्यांतली सगळीं दुखां तो पुसून काडटलो. मरण आनीक आसचें ना, दूख आनीक करची नात, रुदन सोंपतलें, कश्टूय आनी आसचें नात. आदलें सगोट सोरोन गेल्लें. आमचो बाव मायरन तोन्नेस पिरायेर ह्या संवसाराक ओतोल्ला आनी देखून आमी सगोट दुखी जाल्यांव. पूण आमचो सोर्गीचो बाप आमकां बुजवण दिता आनी कात्री दिता की हो आमचो बाव सासणाची न्हीद न्हिदूंक ना, पूण सोर्गीच्या वैभवाक उठला. ह्या बावाच्या जिविता पासत बापा आमी तुका दिनवासतांव. आमचे केरीत दिनवास आमच्या पदवीघराक फादर सायमन आनी पाद्री आवे मारियाक आमी आभारी मानतांव. ह्या तांच्या मोन्ना सोमयार तशेंच ताका उपसयोग जाल्ल्या त्या सोमयार आनी हॉस्पिटलांत आसतना ताच्या घोरच्यांक आदार केलोल्यांक सगल्यांक आमी दिनवासी. आमचे दिनवास आमचो बाव मायरन हॉस्पिटलांत आसतना ताची निगा घेतलोल्या दोतोरांक, नर्सींग तशेंच हॉस्पिटलांत हेरूय वावुरप्यांक. ह्या मिसा बोलिदानांत शिताबेन वांटो घेवंक आदार करतल्या गायन मंडळाक आनी तरेकवार आदार दितल्यांक आमचे दिनवास. ह्या आमच्या भावाच्या गोरच्याच्या दुखा वेळार तांकां सांगात दितल्यांक, तशेंच ह्या मिसा बोलिदानांत वांटो घेतल्यांक तुमकां सोमेस्तांक आमच्या बावा मायरोनाच्या गोरच्याच्या नांवान तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं आनी सासणाचो विसो ताका लाबूं बापा लागीं कोतकोत्यान मागुया. प्रार्थुया. प्रितिवंत बापा, ह्या आमच्या संवसाराच्या पयना वेळार तुज्या पुताचें मांस आनी रगत आमचे वाटेचें जेवण जावंक तुवें दिलें. तर ह्या जेवणांत तुवें पोसलोल्या आमच्या बाबा मायरनाक सासणाच्या जेवणांत आतां बसय म्हूण मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचें सवें आसूं. सर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा.
मेल्ली कुडीक मातयेक लावन सुखाय दो बावार्थ्यांचे चाली पोरमणे पाळटना दुनिया देवाक विश्वासान प्रार्थुया मायरन आमच्या बाबाची आमी मातयेक लायतां ती विनाशी कूड सर्वेस कूर भक्तांच्या वर्गांत पुनर्शिवंतपणांत अविनाशी करूं आनी ताचो आत्मो भाग्यवंतांच्या जोम्यांत मेळूं अशें मोरण्याच्या जाळांतलो आनी पातकांच्या फासांतलो सुटून बापा लागीं राजी जावन बोऱ्या गवण्याच्या खांदार सासनीक रायाच्या परिवारांत निरंतरी वैभव आनी भाग्यवंतांचो सांगात ताका फावो जावं. सो विसो सर्वेश्वरा ताका लाभूय भोव दयाळ बापा मायरन आमच्या बाबाचो आत्मो आमी तुजे आदीन करता जेजूताय मेलोल्या सगल्यां बराबर निमाणे दिसा जेजू सांगता पुनर्शिवन तो जातलो म्हूण थीर बोरवाश्यान पाती येता ह्या विनाशी जिवितान तुज्या चाकराक साबार देण्यांनी तुवें बोल्लय सर्वेश्वरा आमचें प्रार्थन तूं काकुतीन मानून घे तुज्या चाकराक सर्गींचीं दारां उगड आनी आमी ह्या संवसारांत आजून आसा तीं बावार्थाच्या उतरांनी एकामेकांक बुजवण दिवं शिकोर अशें जेजू सभे पावून तुज्या सांगता आनी आमच्या बाबा बरोबर आमी सगळीं सदांकाळ जियेवं क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं देवदूतांचो वर तुका येवकार दिवं आदी भिकारी जावन जियेलोल्या लाजरा सांगता निरंतरी विसव तुका लाबूं आतां आमी सिमितरींत वचून भायर सरुया हांगासर चड वेळ कुच्चो न्ही रोखडेंच आमच्या बाबाची ही प्रेतयात्रा आमी सुरू करुया
आमच्या बाबाक या जिवितांतलो आपणास सरशीन देवान आपयलो देखून मातयेची केलेली ताची कूड आमी मातयेक लायता. पूण मेलोयांतलो सगळ्यान पयलो जिवन जालो जेजू आमची विनाशी कूड आपले कुडी सारखी हो विनाशी करतलो देखून आमच्या बाबाक सोमयाच्या आदीन करुया. सोमी आपले शांतीन ताका वेंगोव आनी निमाणे दिसा ताची कूड पुनर्जिवंत करूं. आमच्या बाबा पासत आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ता लागीं आमी प्रार्थुया. ताणें म्हणलें हांव पुनर्जिवंतपणान जिवीत म्हाका सोत मानता तो मरत जाल्यार जियेतलो आनी म्हजे ताय जियेता आनी म्हाका सोत मानता तो सासनाक मरचो ना. थोडी आमची मागणी आतां आमच्या बाबा पासत आमी करुया. तुवें मेल्ल्यांक जिवंत केलें आमच्या बाबाक सासनांक जिवीत दी. जबाब आपलें पाप रोटोल्या चोराक तुवें स्वर्ग बसायलो आमच्या बाबाक तुज्या राजांत घे. आमच्या बाबाक पवित्र स्नाना वरवीं नितोड केलो आनी पवित्र तेलान ताचेर मोर मारली. तुज्या बागेवंताच्या जोम्यान ताका एकठांय. आमच्या बाबाक तुज्या कुडी रक्ताच्या पवित्र जेवणाक बसय. ताका तुज्या सर्गीच्या जेवणाक बसय. आमच्या बाबाक मरणा वरवीं आमी दुखेत जाल्या. बावार्थाचे बुजोवणेन आनी सासनीक जिविताच्या बरोवन तां आमकां धीर दी. आतां सगळी आमी जेजून शिकयलेले मागणी बराबर म्हणया. आमच्या बाबा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र सांगायूं तुजी कशी सकाळ सदा तुजी संवसारां सांग आमचो दिसपटय ग्रायसाय सांगता दी आनी आमचे चुकलेल्या बोगशिता तशें आमची पथकां बोगोस आनी आमकां जाणेन पडून नाका वाटांनी आमकां तुवें बोलेले सुरेश भोवले सा दुसऱ्या मदे सोदो आनी सुरेश सर्वेस्परा आमी तुजे लागीं प्रार्थना. तुज्या मेल्ल्या चाकराची मायरेनाची काकुत्व आपल्या कोरण्याची शिक्षा ताका दिवं नाका. कित्याक तुजी खुशी पाळूंक ताका मन आसलें. खऱ्या बाबड्यान हांगा ताका बाबड्यात एकवटायलो तेच परी तुजे काकुतीन सर्गी देवदूतांच्या वरान ताका स्वागत मेळूं क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं सासनाचो विसव सर्वेस्परा ताका लाभूय. सर्वेस्पर तुमचे सोबी आसूं. सर पदवीदार दी बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद जालो. एकोण दिवस काढून घे काढून घे.
పడినా చేస్తే